Psalm chapter 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 22 verse 9. तुवेंच म्हाका गर्भांतलो भायर काडलोय, म्हज्या आवयच्या हृदयार म्हाका सुरक्षीत दवरलोय. Psalm chapter 21 verse 11. तुजे विरोध वायट तांणी येवजिले, पास तांणी मांडले, पूण सुफळ ते जावचे नात. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेरी आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Joshua chapter 21 verse 45. सरेस्परान इस्रायलाच्या घराण्याक केल्ली एकच एक बसवणी व्यर्थ जाली ना, हर एक कार्य सिद्ध जाली. Psalm chapter 130. गुणायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात, पूण तुजे लागीं आसा बगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पात्याक अशें रावतेल्या पाऱ्या घरा प्रासड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पात्याक अशें रावतेल्या पाऱ्या घरा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Psalm chapter 138. सरेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दितां. तुज्या दुतां मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटां. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून तुज्या नांवाक हांव अर्घां दितां. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार सगळ्यां प्रास तुवें वर्तें केलाय. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. संवसाराचे सर्व राय तुजी स्तुती करूं सरेस्परा, कित्याक तुज्या तोंडांतलीं उतरां तांणी आयकल्यान. सरेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करूं, कित्याक करीस वर्ती सरेस्पराची महिमा. वय सरेस्पो बोव वर्तो, तरी कालत्याचेर तो नदर घालता आनी गरव्यांक पयस थावन वळखता. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजे रागान जळतेल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. सरेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सरेस्परा तुजो मोग ससनाक तकता. तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडी नाका. Psalm chapter 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सरेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रेसला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो. तूं आतां आनी सदांकाल. Matthew chapter 28 verse 18. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. Matthew chapter 25 verse 31. मनशा पोत सगळे देवदूता सांगाता आपले महिमेन येतस आपले वैभवाचे सिंहासनाचेर बसतलो आनी सोमेस्त परजा ताचे समोर जमो जातल्यो आनी गवळी बोकट्यांक बोकऱ्या तावन वेगळी करता तशें सोमेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळी करतलो.